नमस्कार योकार गोवा टुडेत राधिका कामत सातोस्कार सविस्तर खबरादी हेडलाइन्स. These headlines are brought to you in association with Morning Mantra. Healthy heart, healthy life. पुलीस ट्रेनिंगेक गोंयच्यान दिल्ली गेल्ल्या 500 भुरग्यांचे हाल. जेवपा खावपाची रावपाची बाबत व्यवस्था भलायकी बिगडली, परिस्थिती जाग्यार घालता दिल्ली पुलिसांचे डीजीपी उतर. कायदो पाळिनात धरल्यार बिनधास्त फायन भरतात. ट्रॅफिक फायनीचे जनतेचो एटिट्यूड. एकाच दिसा ट्रॅफिक सेलान मारली 10,85,000 रुपयांची फायन. लोकसभा वेंचणुकेत युती पक्ष थारिल्ले नात. वेंचणुके वेळार काँग्रेसी बरोबर रावता तो युती पक्ष म्हणटा गोय काँग्रेस डेस्क इन्चार्ज. एप्रिल मेरेन कार्यकारी समिती उपरांत लोकसभा उमेदवार. दोन दिसांच्या प्रशासन तुमच्या दारी कार्यावळीक लोकांचो उपाट प्रतिसाद. मुख्यमंत्र्याचो दावो येता त्या दिसांनी ह्या कार्यावळीचो खंय बरो परिणाम दिसतलो. आरोशी रेल्वे अंडरपास करपाच्या बाबतीत लोकांचे दुमत. एक गट म्हणटा जाय, दुसरो गट म्हणटा डबल ट्रॅकिंग करता जाल्यार अंडरपास नाका. आमदाराचे इन्स्पेक्शन. राज्यांत 7 पंचायत वॉर्डांनी पोटवेंचणुकेच्या फाटभुंयेर सरकाराचे त्या वॉर्डांनी सोऱ्याचे निर्बंध. भारतीय विदेशी 3 सोऱ्यांच्यो बाटल्यो 6 बियरी. गांवठी सोऱ्याच्यो 3 बाटल्यो बाळगूंक सूट. आणि फ्रांसात शॅम्पेन तशीच गोंयांत फेणी. काजू आयला ब्राझीलांतल्यान, मात काजू फेणीचो जीआय गोंयाकडेन म्हणटा जीएफडीसी चेअरमॅन देविया राणे. पुलीस ट्रेनिंगेक गोंयच्यान दिल्ली गेल्ल्या 500 भुरग्यांचे जेवणा खाणाक लागून हाल जातात. सामकेच बाबत जेवण, उदकान जीव वळवळटात. रावपाची वेवस्था सारकी ना. रावपाक दिला त्या वाठारांत हळशीकच हळशी. पुलिसांक जोर, ओकारी, हागवण. एकल्याक हॉस्पिटलांत एडमीट केला. गोंयच्या डीजीपीन दिल्ली पुलीस प्रशासनाक कॉन्टॅक्ट केल्लो. 2 दिसांत परिस्थिती जाग्यार घालता म्हण खंय उतर. गोंयचो आयजीपी पावलो दिल्ली. पुलिसेत भरती जाले. ट्रेनिंगेक वचून पुलीस जातले म्हूण उमेदीर आशिल्ल्या गोंयच्या 500 भुरग्यांचेर दिल्लीत आकान. जेवपा खावपाक मारामारी. सब स्टँडर्ड जेवण, उदकाची सारकी वेवस्था ना. 2-1 किलोमिटरा वयल्यान विकतें उदक हाडलें जाल्यार तातूंत जीव. रावपाची सारकी वेवस्था ना. रावपाक वेवस्था केल्या त्या वाठारांत हळशीक. भुरग्यांक जोर, ओकारी, हागवण. एकल्याक हॉस्पिटलांत एडमीट करचो पडलो. दिल्लीत भुरग्यांचे हे हाल व्हिडिओ वरवीं व्हायरल. उजवाडच्या पयलीं ग्रावंडार ट्रेनिंगेक व्हरतात ताचेर कांय हरकत ना, पूण जोर आसतना जीव बरो नासतनाय ट्रेनिंगे खातीर फोर्स करता म्हूण तांची कागाळ. भुरग्यांनी हरकत घेतली, वाद जालो, निमाणे भुरगे ग्रावंड सोडून गेले. गोंयच्या भुरग्यांच्या ह्या परिस्थितीचेर गोंयचो डीजीपी जसपाल सिंगान दिल्ली पुलीस प्रशासनाक खंय कॉन्टॅक्ट केल्लो. दिल्ली पुलीस प्रशासनान परिस्थिती जाग्यार घालता म्हूण खंय उतर दिला. मजगतीं गोंयचो आयजीपी दिल्ली पावलो. ताणें दिल्ली पुलीस प्रशासना बरोबर मिटींग घेतली. 2 दिसांत परिस्थिती जाग्यार घालपाचे, जेवपा खावपाची रावपाची सारकी वेवस्था करपाचे उतर. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. कायदो पाळचे ना धरल्यार बिनधास्त फायन भरतात. सध्या गोंयकार, गोंयांत येवपी टुरिस्टांचो होच एटिट्यूड. शुक्रारा 17 मार्चाक एकाच दिसा 10,85,000 रुपयाची फायन ट्रॅफिक सेलान एकठांय केल्या. पुराय गोंयांत ट्रॅफिक सेलाची मोहीम चालू आसतना दोशी कडल्यान मेळिल्लो हो दंड. पोरूं ह्याच दिसा 17 मार्चाक खंय फक्त 2,79,000 फायन एकठांय जाल्ली. अंदू 4 पटीन मायज. सध्या वेगळोच आसा. कायदो पाळचे ना, गरज पडल्यार फायन भरता. गजाल वाऱ्यावेली न्ही. ट्रॅफिक सेलाचे आंकडे हेच सांगतात. आंकडो सांगता त्या प्रमाण 3 पटीन चड. गेल्या महिन्यात होच हुस्को येरादारी खात्याचो मंत्री माविन गुदिनोन उक्तायल्लो. नवीन कायद्या खाला फायन वाडयल्या.
मात येरादारी कायदो मोडपी लोक फायन भरपाक तयार म्हूण तो उलयल्लो. ट्रॅफिक रुल्स तरी सारके फॉलो केले जाल्यार म्हाका दिसता एक्सिडेंट कमी जातले, लोक रस्त्यार मरपाना. आनी हांव सांगपाक सोदतां, पयलेच विशय हांवें काडला कित्याक खरेंच दुखता काळजानसून. लिटरली 1 डेथ एवरी डे, एक दीस डेली रस्त्यार येवन लोकांक म्हणजे एक्सिडेंट जावन तांकां एक अपघात जावपाचो. न्यू मोटर व्हेकल एक्टा खाला कितल्यो फायन्स आमी करता लोकांक. पयरूच म्हाका आश्चर्य दिसलें, हजारांनी बुकिंग्स जाले नॉर्थ गोवा, सावथ गोवा, आनी आमी करीत आसा. चॅलेंज दिले लोक म्हणजे कांय काळजी नासल्या भाशेन फायन फारीक करपाक सोदता. हेजो अर्थ की आमी फायन फारीक करतले, ट्रॅफिक रूल मोडटले आनी मागीर वचून रस्त्यार मरतले. हो संदेश वचपाक जायना. फायन भरपाक लोक फाटी फुडें जायना म्हूण येरादारी खात्यान फायन वाडयल्ली. 100चे 500 जाल्यार 500चे 1000 केल्ले. मात लोकांक सद्या कांयच फरक पडनासो दिसता. एक तर पुलिसांक कट मारून वचपाचे, नाजाल्यार फायन फारीक करपाची. आतां मेर्शे सर्कलार AI ट्रॅफिक सिस्टम बसयला. ताचेर खंय कट मारपाक चान्स ना. कॅमेरा वेल्यान पुराव्या सकट चलान घरा. प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी. लोकसभा वेंचणुके खातीर गोंयांत युती पक्ष कोण ते थारपाचे आसा. पार्लमेंटांत BJP आड 18 पक्ष लढटात. मात वेंचणुके वेळार काँग्रेसी बरोबर जे रावतले ते युती पक्ष म्हूण गोंय काँग्रेसीचो डेस्क इन्चार्ज मणिकांत टॅगोर पणजे मिडिया कडेन उलयलो. एप्रील मेरेन नवी कार्यकारिणी समिती थारतली. उपरांत खंय लोकसभेचे उमेदवार थारायतले. The new CWC will be formed. In the coming days it will be formed. By April end the new CWC will be formed. When it is formed, we will be able to see that what CWC takes the decision. Congress party will continue to raise the issue of Modi-Adani relationship, and particularly the Adani scam, which is a very bigger scam than ever India has faced it. खंडणी प्रकरणात कोण आसा ताचे कळंगूटच्या आमदारान नाव घेवचे. विरोधी पक्ष फुडारी युरी मागता. Michael Lobo should name. He made a statement, but he should completely name the people. And if CM feels that it is, he's yesterday made a statement that the signatures are wrong and whatever. But this is a very serious allegation. We will raise it in the house as well. We asked for a clarification, but first Michael Lobo should name the person. प्रशासन तुमच्या दारी हो इव्हेंट प्रशासन फेल जाला म्हूण खंय दाखोवन दिता. तेंगेलो एक प्रोग्राम जालो प्रशासन तुमच्या दारी म्हणून, आनी थिंगा लोकांक म्हाका दिसता इट वॉज अ बिग फेलियर दिस स्टेप ऑफ दीस गव्हर्मेंट टू गो टुवर्ड्स द पीपल. द पीपल बेसिकली एक्सपोज्ड दीस टोटल कोलॅप्स ऑफ देअर एडमिनिस्ट्रेशन. तुम्ही लोकांक पयले कळोवपा जाय, एडवान्स नोटीस दिवपा जाय. कित्याक लोक मागीर तेंचे कितें आहा ते हिशोब आहा ते काटले, ऑफिसरां दितले, मागीर सगळें मांडून मागीर ते दिसा येवपा जाता. नाल्यार असले आमकां एक दीस पयलीं सांगलां ते फाल्यां आहात म्हूण ते प्रोग्राम, आनी अशें करून जालें जाल्यार लोक येचना, आनी लोकांचे प्रॉब्लेम आयले जाल्यार सगळे तुमचे रिजल्ट झिरो जातलो म्हणून. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश गाडी आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट चेतन गवस. 2 दिसांच्या प्रशासन तुमच्या दारी कार्यावळीक लोकांचो उपाट प्रतिसाद मेळ्ळो म्हूण मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताचो दावो. मुख्यमंत्री दुसऱ्या दिसा आपल्या सांखळे मतदारसंघात 12 तालुक्यांनी बरो प्रतिसाद. येता त्या दिसांनी ह्या कार्यावळीचो बरो परिणाम दिसतलो म्हूण तो उलयलो. तुमच्या दारी हो कार्यक्रम काल आनी आयज ह्या निमित्तान सरकारान 2 दिसां खातीर सुरवात केलो, आनी काल खूब बरो रिस्पॉन्स 12 तालुक्यांनी सगळ्या मंत्र्यांक खूब मोठ्या प्रमाणात मेळ्ळो. आनी आज सकाळच्यान हांव पळयता, हांव म्हाज्याच मतदारसंघात आशिल्लो, सगळ्या ग्रामपंचायतीन आमचे सगळे प्रशासकीय अधिकारी, स्वयंपूर्ण मित्र सगळ्या लोकां कडेन उलयता, पंच सरपंच आनी सगळो रिव्ह्यू घेता. खूब बऱ्या पद्दतीचो प्रतिसाद आयच्या कार्यक्रमाक पुराय गोंयभर 191 ग्रामपंचायती आनी म्युनिसिपालिटीनी आसा. खूब बरें दिसलें. खऱ्या अर्थात प्रशासन लोकां पर्यंत पावलां आणि निश्चित रित्या हेजे खूप बरे रिझल्ट आमकां येता त्या काळात पळोवपाक मेळटले. पंचायत वांगड्यांच्या पगारवाडीचो प्रस्ताव सरकाराक धाडला म्हूण पंचायत संचालकान माहिती दिली. सरपंच, डेप्युटी आणि आमचे मेंबर त्यांची सॅलरी एकदम नॉमिनल आसा. सो ऑलरेडी आम्ही प्रपोजल गव्हर्नमेंटाक धाडला टू इन्क्रीज देअर सॅलरी. सध्या सरपंचाक अराउंड 9,000 6,000 मेळटा, आणि तशेंच पंचायत मेंबरांक 3,500 का 3,000 4,500 मेळटा.
सो आम्ही तो सरपंच आणि डेप्युटी सरपंचाक 25,000, तसेच डेप्युटी सरपंच लेवलाक 20,000 आणि मेंबराक 15,000 असे प्रपोजल ऑलरेडी आम्ही गव्हर्नमेंटाक पुटअप केला. सो वी विल at my level and at our government level, even our honorable minister will try his best to get this proposal passed to finance department. प्रुडंटा खातीर कल्पेश गावस आणि सिद्धार्थ कांबळी. कुठ्ठाळे रेल्वे अंडरपासा वयल्यान लोकांचे दुमत. एक गट म्हणटा अंडरपास जाय, कितलो तेपूस तांची मागणी आशिल्ली. दुसरो गट म्हणटा डबल ट्रॅकिंग करता जाल्यार अंडरपास नाका. कुठ्ठाळेचो आमदार आतोन वाजान रेल्वे अधिकाऱ्यांक बरोबर घेवन सुवातेचें इन्स्पेक्शन केलें. लोकांची मागणी तडीक लावंक खंय जाता तशे यत्न करता आमदार वाज उलयलो. आरोशी रेल्वे अंडरपासाची मागणी, मात थंय 2 गट. कांय जाण म्हणटा अंडरपास गरजेचो, दुसरो ग्रूप म्हणटा अंडरपास डबल ट्रॅकिंगा खातीर, तशें जाल्यार अंडरपासूच नाका. जे ओनर पळय आसा तेणी अजून एनओसी दिवंक ना रेल्वेक, आनी हे सगळे पळय पूल कोत्ता, अंडरपास करूंक सोदता, हे सगळे लॉलीपॉप आमकां दिला. तुमी हे लॉलीपॉप घे आनी आमकां डबल ट्रॅकिंग करूंक दिया, पूण आमी डबल ट्रॅकिंग करूंक दिवचे ना. हो अंडरपास डबल ट्रॅकिंगा लागून जरी तूं ते एक लॉलीपॉप अशें दिला जाल्यार आमकां नाका. अंडरपास गांवाक गरजेचो म्हूण आरोशीच्या एका गटाची मागणी. We are stopped over there because of the level crossing. We have to buy groceries. We are stopped at the level crossing. If we have an airport run, if we want to go to the city, Panjim, Margaon, every time, how many times are we going to stop and waste our time over there? We need it because of many reasons. There is a hospital which is built by the government, a wonderful hospital with lot of facilities. But the facilities are emergency होयतलो जाल्यार आमकां केन्ना केन्ना घेट लागता. For that purpose we don't reach on time. So हो एक अंडरपास आमकां जालो जाल्यार आमचे वाड्यावयले लोक बेगीन पावतले. आमदार म्हणटा लोकांक अंडरपास जाय, त्या खातीर शक्य ते सगळे यत्न तो करतलो. रेल्वे कडेन डिस्कस करून जाता ती भाशेन पर्सनल लेवलाचेर जे म्हणजे कितें जाता, जावं सीएमाक मेळपाक जाय, जावं रेल्वे ऑफिसरांक मेळपाक जाय, तांकां मेळोन म्हाका ताका ते भाशेन हो रेल्वे हांडले बायपास हो इतले वर्सां जावंक ना तो म्हाका करून तांकां दिवपाक जाय. हे हाका लागून हे लोकांनी म्हाका चड एप्रोच जाली आनी लोकांनी म्हाका सांगलें, ताका लागून हांगासर हांव आयला. प्रुडंटा खातीर आरोशी सावन विक्रम नायक. राज्यांत 7 पंचायत वॉर्डांतल्या पोटवेंचणुकेच्या फाटभुंयेर सरकारान त्या वॉर्डांनी 24, 25 आनी 27 मार्चाक सोरो व्हरपाचेर निर्बंध घाल्यात. भारतीय वा विदेशी सोऱ्याच्यो 3 बाटल्यो तशेंच चडांत चड 650 mlच्यो 6 बियरीच्यो बाटल्यो त्या वॉर्डांतले लोक घरा व्हरूंक शकतले. तशेंच गांवठी सोऱ्याच्यो 3च बाटल्यो बाळगूंक मेळटली म्हण सरकाराची नोटीस. भायल्यांक त्या वॉर्डांत सोरो व्हरूंक मेळचो ना. कोणाकडेनय प्रमाणा भायर सोरो मेळ्ळ्यार कारवायेची शिटकावणी. वेगे वॉर्ड नंबर 5, वन माविंग्या वॉर्ड नंबर 6, ओल्ली वॉर्ड नंबर 6, राशोल वॉर्ड नंबर 1, काले वॉर्ड नंबर 2, बाई अड्डे वॉर्ड नंबर 4 आणि बारशे खेडे वॉर्ड नंबर 2 पोटवेंचणूक जाता. ते फाटभुंयेर सरकारान ह्या वॉर्डांनी 24, 25 आणि 27 मार्चाक सोऱ्याचेर निर्बंध जारी केल्यात. भारतीय वा विदेशी सोऱ्याचे 3 बाटल्यो तशेंच चडांत चड 650 mlच्यो 6 बियरेच्यो बाटल्यो त्या वॉर्डांतले लोक घरा व्हरूंक शकतले. तशेंच गांवठी सोऱ्याच्यो 3च बाटल्यो बाळगूंक मेळटली म्हूण सरकाराची नोटीस. भायल्यांक त्या वॉर्डांत सोरो व्हरूंक मेळचो ना. भायल्यां कडेन सांपडल्यार तांकां सोऱ्याचें परमीट दाखोवचें पडटलें. तशेंच त्या वाठारांतल्या कोणा कडेनूय प्रमाणा भायर सोरो मेळ्ळ्यार कारवाय करतले म्हूण शिटकावणी. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट. बायल घर संसार करपाक शकता हातूंत दुबाव ना, मात हाच्या बरोबर ती स्वताची वळखूय करपाक शकता हातूंतूय दुबाव आसपाक जायना. चडश्यो बायलो आत्मनिर्भर भारताक हात बोट लायता आनी स्वयंपूर्ण गोंयच्या वाटेर आसात. आमच्या बरोबर अशीच एक स्वामिनी आसा, रुपा गांवस. ती संसार पाडव्या खातीर रेडीमेड गुडी शिवता तशेंच नववारी कापडांय शिवता. गोंयकार सध्या सज्ज आसा संवसार पाडव्याक म्हळ्यारूच गुडी पाडव्या. 3:30 मुहूर्तांतलो हो एक मुहूर्त. हिंदू कॅलेंडराचें नवीन वर्स आनी ह्या दिसा
म्हत्वाची म्हणल्यार दारान उबी करतात ती गुडी. ही गुडी सजोवपा खातीर अशीच एक आमकां स्वमिनी आसा, रुपा गावस, ती आमकां मदत करतली ही गुडी कशी अट्रॅक्टीव करप. हाय रुपा, सो म्हाका सांग, आतां ही तुवें गुडी आमकां हांगा दिसता लायिल्ली, सो ही गुडी तूं स्वता तयार करता? हांव स्वता तयार करता. आणि हे खंय शिकले तूं काय म्हणजे आपोआप तुवें अशें म्हणजे ट्रायल एंड एरर करून? ना, मातशें ट्राय केला आनी शिकलाय बी हांव हें सगलें. सो करून करून अशें हें जालें, म्हणजे ट्रेन जालें आतां, शिकले. कितली वर्सां जाली हें करता तूं? हें हांव 5 वर्सां जालीं करता आतां. हय. रुपा, ही पळोवपाक गेल्यार आतां मातशी महाराष्ट्रीयन स्टायल, किंवा आमी हांगासर एक ब्लावज पीस किंवा खण घालता आनी गुडी सोबयता, सो ह्या स्टायली बद्दल आमकां कितें तरी सांग. ही आतां म्हणजे नवीन कशी दिश्टी पडटा बी, आनी लोकांक जाय बी नवीन नवीन दिश्टी पडपाक. आनी मेन म्हणजे लोकांक जाय सोंपें, जें कितें बाजारान रेडीमेड मेळटा तें केलें, हाडलें, लायलें, तशें जाय पडटा. आनी आतां नवीन कितें आहा तेंच मार्केटान वयता. सो हें एक नवीन अशें हांवें करून ट्राय केल्लेले प्रोडक्ट आसा. आनी तुका रिस्पॉन्स कसो आसा लोकांचो? रिस्पॉन्स एकदम बरो आहा म्हाका. म्हणजे म्हाजें कांयच अशें पेस्ट अशें जायना आनी लोकांक खूब आवडटा. सो भायरसून पयसून सुद्दां लोक म्हाजे कडेन हेका डिमांड करता. सो म्हाका रिस्पॉन्स एकदम बरो आहा. रुपा, म्हाका दिसता आतां जो सोशल मिडिया ट्रेंड जालो आसा, म्हणजे आपली गुडी सजोवप, मागीर ताच्या बरोबर फोटो काडून आपल्या इंस्टाग्राम किंवा फेसबूक पेजीचेर घालप, तेजो इम्पॅक्ट खंय तरी दिसता काय म्हणटा तुका डिमांडान? आसा खुबसो आसा. खुबसो म्हणजे लोक आतां व्हरता, म्हाजे कडल्यान व्हरता आनी ते सजोवन बिजोवन म्हाका फोटो सेंड करता. सो म्हाका एकदम खोशी लागता की हांव जें करता कितें तें लोकांक खूब आवडटा. आनी हें व्हरोन सुद्दां न्हू लोकांनी खूब म्हाका अशे फोटो रिप्लाय धाडल्या की तूं खूब बरें करता आनी रावो नाका, खूब फुडें सर, अशें म्हणून म्हाका खुबश्या लोकांनी धाडलां. हांव हो मटेरियल जो आहा, ब्लावज पीस हो आतां तो मटेरियल हांव विकत हाडटा आनी हें जें कितें लागता तें सगळें विकत हाडटा आनी करता. सो तुका हे 200 एक्चुली परवडटा? परवडना, पूण लोकांकूय कम्फर्टेबल जावपाक जाय, लोकांनी व्हरपाक जाय, इतलें म्हारगूय हांव दवरिना. सो लोक व्हरतात इतले हितून. 200 परवडटा. हें जें आसा तें अशें कॅप आसता, तितून घालपाचें अशें, आनी आपलो भितर जें कितें आपले हार आसता नाजाल्यार ताळो आसता, जें कितें आपलें आसता तें घालप आनी ताका हो एक कलश आसता न्हू, तसो कलश असो वयल्यान घातलो काय ही आपली गुडी तयार. ओके. सो एक म्हणजे एक 10-15 सेकंडान म्हणटा तशी गुडी रेडी. सो गुडी पाडव्याच्या निमतान तुमी पळयल्यो रेडीमेड गुडी, आमकां रुपान ते शिवपाकूय दाखयल्यो आनी ताच्या कडेन ह्यो विकत्यो आसात. तो तुमची गुडी बऱ्या तरेन सजया. सगळ्या गोंयकारांक गुडी पाडव्याची हुनहुनीत परबी. साहिल मांद्रेकारा बरोबर अपर्णा बडिगर, प्रुडंटा खातीर. ज्येष्ठ पत्रकार कोंकणी साहित्यीक संजीव वेरेकाराच्या कुडीचेर निमणे संस्कार जाले. तो फाटले कांय दीस दुयेंत आशिल्लो. जीएमसीत उपचार चालू आसतना शुक्रारा राती ताणें निमणो स्वास घेतलो. ताका मानेस्ताची आर्गां. संजीव वेरेकर एक महान असो लेखक, जाणें हाडेमासाचीं देवळां आनी प्रेरणा रूख ही 2 व्यक्तिचित्रां अशी बरयली की ताजो उगडास आमी केन्नाच विसरूं शकना. आनी असो एक खडेगाठ कोंकणी लेखक जाच्या साहित्यांतल्यान सगळे प्रश्न नक्कीच उबे रावल्यात. हांगसरलो सैम ताच्या कवितांतल्यान दिसता. ताच्या साहित्यांतल्यान लेखांतल्यान कांय व्यक्तिमत्वाचें चित्रणूय ताणें बरे तरेन केलां. असो एक खडेगाठ लेखक अकाली आमचे भितर ना जाल्यार खरें म्हळ्यार हें दुख्ख पोजोवपा भायलें आसा. कायम संजीव म्हणल्यार एक उमेदीचो सामको खळाळतो झरो, चैतन्यदायी असो. सदांच कोणी ताची म्हऱ्यां आयल्यार रोखडोच चार्ज जावन वचचो आनी सगळे भितर तो मेळून मिसळून वागतालो. आतांच हाली ताच्या साहित्याक आनी घुमारे फुटपा लागिल्ले. अशा वेळार दिसतालें की संजीवानी फुडलीं किमान 15-20 वर्सां तरी बरें दर्जेदार साहित्य निर्माण करतलो अशें दिसूं लागिल्लें. इतल्यात काळाचो घालो पडचो. म्हणजे इट वॉज ए शॉकिंग न्यूज फॉर मी. कारण चिंतूंक सुद्दां तो बरो ना, हॉस्पिटलांत एडमीट केला हें सुद्दां आमकां खबर ना. ताजें अशें अकस्मात तो आमी ताका अंतरतले, तो आमकां अंतरलो. म्हाका धरून एक बरो लेखक, कवी सुद्दां संजीव केन्ना याद करतालो, फोन करतालो, चर्चा करतालो. आयज तो संजीव आमचे मदीं ना, म्हणजे खूब दुख्ख जाता. म्हज्या स्वताच्या वतीन संजीवाक श्रद्धांजली दिता. त्याच बरोबर तेंच्या घरच्यांक देवान ताकद दिवची, बळगें दिवचें हें दुख्ख सोंसपा खातीर.
जशी फ्रांसात शॅम्पेन तशीच गोंयांत फेणी म्हण आमदार आनी GFDCची चेअरमॅन देविया राणे गोंयच्या पयल्या काजू फेस्टिवलाच्या कर्टन रेजरा वेळार उलयली. गोंयांत काजू आयला ब्राझिलांतल्यान, मात काजू फेणीचो GI आसा गोंया कडेन, तांकां खंय फेणी करपाक येना. ते गोंयकारांकडच्यान शिकपाक सोदतात म्हण देविया उलयली. Like how champagne is to France, we have to see that Feni is to Goa. Though Caju came from Brazil to Goa, but only we Goans have the GI tag for it because we know the technique to how to make the Feni. Brazil doesn't know, and a lot of South American countries are interested in knowing the technique from us. So we have to take advantage of this and see that hopefully the excise department will help in putting Feni in the duty-free shops and helping us with the excise clearances so that Feni gets marketed in a big way. The main highlight of this festival will be our Caju fruit and how the Feni industry is going to promote it, how the food and beverage industry is going to promote it, because the main objective is it gives, if we promote, if all of us collectively highlight this industry, which needs to be highlighted, our farmers, the rural economy is going to go up. विश्वजीत राणे म्हणटा GFDC सध्या बरे काम करता, फुडें इको टुरिजमात ती बरे काम करपाक शकता म्हूण विश्वजीत उलयला. We also undertaking several other activities like ecotourism and all within the restricted and forest areas, which the forest corporation only can do it because it's directly under the forest department. So as to create that type of awareness, create that type of buzz that is required for the Caju. All of us have been hearing about Caju and Caju Feni and all for several years, but I don't think anybody ever moved on this in this line to have a Caju festival, and I'm sure it will be a great success. प्रुडंटा खातीर शिरीष कुंकळेकार. खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात. वेबसायट, ट्विटर ॲप, फेसबुक, पॉडकास्ट, टाटा स्काय ॲप, जियो TV ॲपार. बी प्रुडंट, बी सेफ. गर्देच्या सुवातींनी मास्क वापरात. कीप वॉचिंग प्रुडंट. देव बरें करूं.